ही विजीट म्हणजे एक म्हणल्यार स्टाफा कडेन इंटरेक्शन करपाक, स्टाफाक मोटिवेट करपाक आनी आमचे सेटलायट खूब प्रॉब्लम जाले मडगांव वास्को लायक मारगांव पणजी मारगांव वास्को ते लायक लोकांक लायक उलोवपाक कम्युनिटीक उलोवपाक लायक पॅसेंजराक डिस्कस करपाक ताका लागून आयज म्हजी विजीट जाली. आनी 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 एक मेजर म्हणल्यार स्टाफा कडेन इंटरेक्शन करता, स्टाफाचे इश्यूज कितें आहाय ते फर्स्ट टायम इन्फॉर्मेशन घेवपाक आयज येयला. I seen the bad state of the toilets, rest room, canteen. ते corrective measures will be taken. किती डिफिकल्टीज आहा थिंगा ड्रायव्हरांनी? ना डिफिकल्टी मेजर म्हणल्यार कितें सॅनिटेशन पॉयंट ऑफ व्यू, एक टॉयलेट, रेस्ट रूम, कॅन्टीन हे आहाय. आनी आनी बी कंप्लेन्स आहाय like complaints of passengers like ill treating like conductor. एक फावट पॅसेंजर देखून आमचे कंडक्टर देखून एब्युजीव आसता लोक. So all those issues have been discussed आयज. दाबोळे एअरपोर्ट ते कळंगूट स्पेशल कदंबा बस सुरू केल्या. जीटीडीसी आनी एअरपोर्ट अथॉरिटी त्या रुटार बस मागताली. Recently you have started one bus from airport to Calangute. Are there any more chances of starting any more buses from different routes? See, as and when requests come, आमकां रिक्वेस्ट समज येयले, आमकां रिक्वेस्ट येयलो from Goa tourism development corporation, तेंकडल्यान मागीर from from airport authority. So आमी ती बस सर्वीस चालू केली आनी देखून आमकां रिक्वेस्ट स्पेशल रिक्वेस्ट येयलेले विथ स्पेशल रेट चालू करतले आमी. प्रुडंटा खातीर साव्यो डायस.